Renowned Kavi artist Sagar Naik Mule opened his studio at Antru's Mahal Ponda, which was inaugurated by chief guest Vaikunth Dempo and in the presence of Sridhar Kamat Bambolkar and Preeta Sardesai. खुशी जाता है कि आज आमच्या अंतरिक्ष महालान माझा स्टुडिओ तयार झाला आणि तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाने आशीर्वादान देवाचे कृपेन आज जाला धरेश्वराच्या कृपेन आज हांव ते स्थळांत पावलो आणि आमचे अंतरिक्ष मेन महालान पावलो तर कलाकारांची खाण कलाकारांचो हांगसर जागो म्हणटा सो ती कृपा आयज आयज ती ह्या दिसा म्हाका निश्चित जाली आणि हांगा स्टुडिओ उभारपाक पावलो आमचे जे गेस्ट चीफ गेस्ट आशिल्ले वैकुंठ बाब देंपो आमची प्रिता मॅम सागांवकर श्रीधर कामतकर श्रीधर कामत कामोलकर भाई आणि खास करून आमचे जे रिपोर्टर भाई सगळे भाव आसा आणि भयणी त्यांच्यांनी म्हाका जेन्ना हांव इनिशियल स्टेज जेन्ना हांव लायमलायटा येवची पयली त्यांच्यांनी म्हाका उबारून दवरलो सो त्यांच्या खातीर स्पेशली सगळ्यांच्या हातीन हांव मुद्दम करून घेतलां कित्याक आयज म्हाजी नवी सुरवात आसा ती सगळ्यांक त्यांच्या आशिर्वादान हातीन जावनी म्हणून आणि असंच सगळ्यांनी तुमचं मोग आणि आशीर्वाद आसतली म्हागेली चित्र स्पेशली आता हांव हांगसरल्यानच काम करतलो तुम्ही मुद्दम मुद्रत टायम करून येयात पळयात आणि असंच सपोर्ट करा म्हाका आमचे मातयेचे नाव गोंयचे नाव इंडियेचे नाव अशेंच फुडें सरपाक हांव तुमचो आदार दियात. आज सामके खुशीचे दीस आसा. सागरान हांगा स्टुडिओ आपलो उघडला. एक फुडकार फुडें वचपाक ह्या कावी आर्टाक आनी खुबशे सागराचे कलेक फुडें व्हरपाक खूब हेल्प करतलो अशें म्हाका दिसता आनी हांव ताका फूल सपोर्ट आनी फूल बेस्ट विशीस दिवन हे हाज्याकून फोंड्यात न्हय गोंयभर आनी इंडियेभर वचूं अशें कला ही हांव ताजे कडेन ह्या जाग्या वयल्यान सुरू जावं अशें आपलो स्टुडियो हांगा फोंड्यां म्हालांत सुरू केला आनी म्हजेन ताजी वळख खरीच ह्याच दोन म्हयन्याची पूण ताजे पळय जे कामा बद्दल आनी जे आमच्या गोंयच्या मातये बद्दल आमच्या गोंयचे कले बद्दल पळय जे ताजी पळय मागणी आसा त्यो म्हाका खूब म्हणजे खूब अशें दिसलें की आमचे आतांच्या भुरग्यांच्या मनान अशें आसा आनी ती हे फुडें व्हरता ही कला फुडें व्हरता म्हूण खूब खोशी जाता त्या खातीर ताका हांव सगळे शुभेच्छा आमच्यो की कितें पळय तो करून भायर सरला तें खूब बरें जावचें आनी आमकां ताजी बरी इतली बरी कला सदांच पळोवंक मेळची. For PRIMEGOA journalist Sanjay Naik, Ponda.